समेस्त तुम्ही ऐका. म्हजे कडेन तुमचे खातीर एक अत्यंत महत्वाचो संदेश आसा. तुम्ही सर्व बारीस धार्मीक जावन आसात. दान धर्म, दुबळ्यांक जेवंक दिवचें आनी हेर बऱ्यो करण्यो हांवें तुमचे थंय पळयल्यात. तुम्ही सर्व देवाक भिवून चलचे मनीस म्हणलें हांव जाणा. आनी तुमचे पैकी थोडे पातकांचे बॉक्सांनी सोदच्या खातीर यात्रेक पैनाक सैतू येतात. हांगासर इतलीं सर्व देवाळां आसात. तरी पूण संसार आनी तांतल्यो सर्व वस्तू आसा केल्लो देव हातांनी बांदिल्ल्या देवळांनी जियेता म्हणून तुमी पातयेतात गी. तो जावन आसा सर्ग आनी संसाराचो धनी. सर्ग आनी संसाराचो सोमी आमकां हर एकल्याक जीव, उस्वास आनी सर्व संगती दिता. आमकां हर एकल्याक ताणें रचलां आनी आमची सर्वांची वळख ताका आसा. तो देव भांगराचो, फातराचो या खंयच्याय मनशाच्या चतुरायेन या आलोचनेक सरी जावन आसचो न्हय. तो एक जियेवचो देव. तशें जाल्ल्यान आमी सर्वांनी सर्वय कडेन तावन ताचे थंय येवन आमचे पाताक रडा जाय म्हणून तो कुशी व्हरता. कित्याक एक दीस तो आमची जडती करून आमच्या पातकां खातीर आमकां शिक्षा लायतलो. ह्या शिक्षेतावन तूं कसो सुकोवन घेतलोय? तुजेच तकी तुका सुकोवन घेवंक साध्य ना तें तूं जाणाय. पूण एक वाट आसा. ही वाट मनशांनी आसा केल्ली वा समर्थीन दिल्ली न्हय. ही जावन आसा एकच वाट सर्ग आनी संसाराच्या धनयान तुज्या आनी म्हज्या रचणारान तयार केल्ली. ह्या वाटेक वर्तें मोल ताणें दिजय पडलें आनी हें वर्तें मोल दिवच्या खातीर ताणें आपणेच मनशा रुपार संवसारांत येजय पडलें. ताचें नांव जावन आसलें जेजू क्रिस्त. ह्या भुमीचेर तो मनशा सोवें जियेलो आनी ताणें पाताक म्हणलें आदारूंक ना. सबार असर्यां ताणें केलीं. पिडेस्तांक गूण केलें, कुरड्यांक दिश्ट दिली, देंवसार लागिल्ल्यांक सुटका लाभयली आनी मोर्न पावल्ल्यांक पुनर्जिवंत केलें. अशें आपूण नीज जियोवचो देव म्हणून ताणें रुजू करून दाखयलें. सर्गा विशांत लोकांक सबार संगती ताणें शिकयल्यो. तांच्या पातका वरवीं तांकां सर्गाक वचूंक जावचें ना म्हणून तो तांकां सांगूंक लागलो. जेजून सांगलें, हांव तुमकां देवाच्या जाग्याक सर्गाक वेची वाट करून दितां. ह्या पासून हांवें तुमचे खातीर मोरा जय आनी तुमच्या पातकां खातीर म्हजे रगात ववय जय. अशें तुमी नितळ जावन बॉक्सांनी जोडच्या खातीर. पूण हांव फोंडांत उरचो ना, हांव पुनर्जिवंत जातलो. जेजून हें जारी केलें. तो मोर्न पावलो, ताका निकेपलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. 40 दीस आपणाक ताणें सबार जाणांक दाखयलें. उपरांत सर्गाक आपणे आयिल्ल्या सुवातेक तो फाटीं गेलो. आज जेजू जिवंत आसा आनी तुका बचाव करूंक अपेक्षिता. ताचे सरशी येवन तुजें पाताक रड. तुजीं पातकां ताका उसारून सांग. तूं तुज्या सर पातकां खातीर दूख पावताय म्हूण ताका सांग आनी ताचे कडेन बॉक्सांनी माग. तो तुका आयकतलो आनी सर्व तुज्या पातकां तावन तुका नितळ करतलो. अशें देवाच्या शिक्षेतावन तुवें सुकोवन काण घेवयेत. तूं मरता आसतना तुजो आत्मो शिदा सर्गाक वेतलो. जेजू जियेता थंय. जेजून कितें सांगलां तें आयक. हांव उंच जावन आसा वाट. आतां ताचे सरशीन ये. म्हज्या परजे आयकया तुमी कसो देवा पुत्राक कुर्सार किळायलो म्हूण. जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत जियोवन नासतना जायते जाणांक तो बरो जावन आसलो. गांवांतावन गांवाक देवाची उतरां शिकोवन काण घेवन वेतालो. ताचे कडेन आयिल्ल्या हर एक पिडेस्तांक तो देवाच्या नांवार गूण करतालो. अधिकारींक, पातक्यांक आनी हेर लोकांची तांच्या पातकां बसवत तांकां जोर करतालो. त्या देखून मस्त लोक ताचे रागार जाले. थोडे जण मात्र ताची कर्तवां आनी सांगणी बरी म्हूण वपताले. त्या वरवीं मस्त लोक ताचे पाटलाव करताले. ह्या लोकांचे कश्ट जेजूच्या उतरांनी ताल्लीन जाल्लें पळोवन व्हड अधिकारी मोसोर पावताले. ह्या वरवीं जेजूचेर आसल्या मोसोर आनी रागा निमित्त अधिकाऱ्यांनी जेजूक धरूंक जण धाडटात. ते येवन जेजूक धरून अधिकाऱ्यांच्या मुखार हाडून येतात आनी ते ताचे विचार करी लागले, तूं खरो देवपुत्र गे. ताका ताणें जाप दिली, वय हांवूच. ती जाप आयकून ते बरीच रागार पेटले. ते ताका देवाचो पुत्र म्हूण स्विकार करूंक ना, पूण ते ताचेर उपराटून जीवशी मारूंक तीर्मान केलें. त्याच सांजेर तावनूच ताका बरीच दोसूंक सुरू केलें. दुसऱ्या दिसा तांणी ताका कुर्सार किळायलो. तरी ताचो प्राण वचूंक नासलो. दनपराच्या बरार सगळ्या संवसारार काळोख मांडलो. दनपरा वरार जेजून ताचो प्राण देवाक ओपसिलो.
उपरांत परतून उजवाडलें. त्याच वेळार बुय कंपली. त्या वेळार जेजूक राखून रावलो सिपाई म्हणा लागलो, वो निजायक देवाचो पुत्र. त्याच सांजेर ताच्या फाटल्यान केल्ले सांगाती तांचे कूड कुर्सार देवन तांच्या रिती प्रमाणे नारीच्या वस्त्रान गुटलावन कडपाच्या गुड्याच्या मदें अंतिम कार्य करतात. फोंडाच्या बागलार व्हडलो जायत फातर दवरून पाटी येतात. त्या गांवच्या रिती प्रमाणे तिसऱ्या दिसा थोडे स्त्रियो जेजूक समाधी गेल्ल्या कडेन येतात. पावताच तांणी पळोवचें कितें, तांणी फोंडाक दांपल्ले फातर लोळोवन पडले. ती फोंडाच्या भितर गेली. थंयसर पोरदळच्या मुस्त्याकी न्हेसून आसलेल्या एक तरणाट्या मनशाक पळयतात. ती ताका पळोवन भियेतात. तांकां तो सांगा लागलो, तुमी भियेनाकात, हांव देवान धाडलो बडवो. तुमी सोदून आयिल्लो जेजू हांगा ना. तो सांगल्या प्रमाणे जिवंत जाला. तो तुमकां सांगल्या प्रमाणेच गलिलियांत पळयशात. ते स्त्रियो थंय जावन भायर सरतात. जेजू जिवंत जाताच ताचे पाटलाव करतले. मनीस उलोवन बसलेल्या कडेन वेता. तो तांकां सांगा लागलो, तुमी वचून हांवें शिकयल्लें सकट संवसाराच्या हर एकल्याक परगट करा. कोण हांवें सांगलें आनी शिकयल्लें पातयेता गी तो ससनाक जियेतलो. कोण पातयेना गी तो ससनाक जियेना जायत. अशें म्हणून जाताच जेजू सर्गाक वेता. थंय तो आमकां एक स्थान या जागो करून दवरच्याक पसत गेला. एक ना एक दीस तो आमकां आपोवन व्हरच्याक वेतलो. आमी ताका पातयेवन आमी कालतें जावन सरल्यार आमी ताच्या कडेन वचूंक तयार जाल्यांव. जो कोण ताचो पाटलाव करिना जायत गी तो ससनाच्या उज्यांत पेटात. मोगाच्यानो, निजा जियोनच्या देवा लागीं हर एकल्या खातीर एक योजन आसा म्हूण तुमी जाणात गी. सर संगती पुर्वी नीज जियोनचो देव आसलो. ताका आरंभ ना आनी अंत ना. तो सासनीक. ताणें आमकां रचलां आनी आमचे विशांत सर्व तो जाणा. आमी केदाळा जल्मल्ल्याव आनी केदाळा मोरतेल्याव तें तो जाणा. तो सत्यवंत देव, परिशुद्ध, मोगाळ आनी नितीवंत जावन आसा. तो पाताक कांटाळटा. पाताक सगळ्या संवसाराच्या लोकां वयर खंत, बेजाराई आनी कश्ट हाड नायलां. देव मोग करता जाल्ल्यान ताणें एक योजन मांडून हाडलां तुका आनी म्हाका पातकाच्या शिक्षेतावन सुटका लाबोवच्या खातीर. आमच्या पातका खातीर आमी कोणेंच कश्ट वावंट काडी जाय म्हणून तो कुशी व्हरना. देवाच्या सक्तेन जेजू क्रिस्त मनीस जालो आनी मरी म्हणल्या नांवाच्या आंकवारी थंय ताणें जल्म घेतलो. त्या देखून ताका देवाचो पुत्र म्हणाले. सबार असर्यां जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसतना केली. सबार लोक ताचे थंय पातयेलो आनी ताचो तांणी पाटलाव केलो. ताचे ते पवित्र शिकवणे खातीर थोड्या धार्मीक मनशांनी ताचो मोसोर केलो. ताच्या इश्टां पैकी एकल्यान ताका विक्रीत करून पातकी धार्मीक मनशांच्या हातांत ओपसून दिलो. जेजून मोरा जय म्हणलो निर्णय तांणी केलो. ताका कुर्सार खिळायलो. तो कुर्सार कश्ट सोंसतना आपल्या सर्व दुस्मानां खातीर ताणें मागणें केलें. बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनांत. समेस्त लोकांच्या पातकां खातीर आपणाक बली जावन मोरोंक आसा म्हणलें जेजू जाणा आसलो. हें योजन अदीक मोलाचें जावन आसलें जाल्यारय देवाक स्वीकृत जावचें दुसरें योजन नातल्लें. तुजे आनी म्हजे खातीर आपले रगात कुर्सार व्हांवून जेजू मेलो. ताका निकेपलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो तो जिवंत जालो. सर्गाक आपण्या आयिल्ल्या जाग्याक पाटी येच्या पयलें आपल्या पाटल्या देरांक जेजून सांगलें, हांव तुमकां एकसुरें सोडून वचना. तुमकां हांव पवित्र आत्म्याक धाडटां. तुमचे थंय तो जियेतलो. तुमकां वाट दाखोवन देवाचे विशय तो तुमकां शिकयतलो. देवाक खालतो जावन सोलोवंक आनी ताचो पाटलाव करूंक तो तुमकां मजत करतलो. तुमी शक्तिवंत जावन पाताक आदारिना जावंक तो कुमक करतलो. ही सर्व उतरां उसार जाल्या उपरांत तो सर्गाक पाटींग गेलो. 10 दिसां नंतर ताचे शिश्य सांगाता मेळिल्ले. थंयसर ते मागून आसतना त्या घरा कठीण जड वारें तांणी आयकलें. ह्या परी बसयल्ल्या पवित्र आत्म्याचें येणें जालें. सर्गाक वेसो अवकाश सर्वांक मेळा जाय म्हूण देव कुशी व्हरता. हर एका देशाक, लोकाक आनी भाशेक ही बरी खबर पावा जाय म्हणून देव म्हणटा. त्या देखून ही बरी खबर आमी तुमकां सांगता. मोगाच्या ससनाची जीन तुज्यान मोलाक काण घेवंक जायना. त्या खातीर तुवें कश्ट वावंट काडूंकय जायना. सर्गाक वेचे खातीर जिवीत बरें करूंकय तुज्यान जायना.
सासणाचे जीन देवाचें धर्मार्थ देणे म्हणून तुवें काण घेजय तें तुका आतां दिवंक देव खुश व्हरता. जेजू तुज्या पातकां खातीर मेलो तशें जाल्ल्यान ताका तुवें तुजो स्वंत रक्षक म्हणून स्विकार करीत. अशें तूं करशीत जाल्यार तुजीं सर्व पातकां तुका तो बक्षितलो आनी तुजे थंय जिवचे खातीर पवित्र आत्म्याक तो तुका दितलो. आनी मोरता आसतना सर्गाक देवाच्या जाग्याक तूं येतलोय. अशें देवाचें मोगाचें योजन तुजे थंय परिपूर्ण जातलें. एका गवळ्याक 100 बकरे आसले. त्या बकऱ्यांक गवळे गुड्या कापयतना ते ताच्या फाटल्यान वेताले. तो तांकां पोदवार तण आसल्या कडेन आनी विश्रांती मेळच्या उदक आसल्या कडेन चरयतालो. तो बरो गवळी आनी बरो धैर्यवंत जावन आसलो. एक दीस एक रानमोर्ग बकऱ्याच्या पिलाक धरूंक आंगार उडले. त्या वेळार एका बकऱ्याक मान घालचे पयलें गवळ्यान त्या रानमुर्गाक मान घालन बकऱ्यांक राखून दुसऱ्या तण असल्या पोदवाक आमोन काण घेवन गेलो. सांज जाताना त्या गवळ्यान ताच्या सकडी बकऱ्यांक एकन बऱ्याशा वाटेन रातच्या विश्रांती खातीर सुरक्षीत जावन घर पावयलो. त्या वेळार एक बकराचें पील गवळ्याच्या शब्दाक कान दिनासतना ताच्या कुशोर मने बरें तण सोदून पाटी उरले. येता येता रात जाली. त्या वेळार बकराचें पील वाट चुकल्ले पळोवन बारीक गबरी जालें. एक बकराचें पील सोडणं बाकी आशिल्लें सकडी बकरे सुरक्षीत जावन विश्रांत काण घेवन आशिल्ले. गवळ्यान ताचे सकडी बकरे आसात की म्हूण लेख करता लागलो. 1, 2, 3, 4 9 आणि 7 9 आणि 8 9 आणि 9. ओहो, एक चुकून गेला न्हय. तक्षण बकराच्या पिलाक काळोख रात आशिल्ल्या त्या तंडाय लेकीन आसतना सोदून बैसरलो. पिलाक ये म्हूण उलो मारी लागलो. तेदना रावन कान दिता आशिल्लो. जाल्यार ताका वाराचो शब्द मात आयकता आलो. परतून आप लागलो. तशेंच येता येता गुड्याच्या तुदयेर रावन कान दितालो. कसले आयकता? तें सुकोन गेल्या पिलाची बोब आयकताली. तक्षण गवळी पिलाच्या तळ्याक कान दिवन गुड्यातान सकल देवान आयलो. पळयतना बकराचें पील खांट्यावाल्यांच्या बोल्यान सिरकोन गेल्लें. गवळ्याक पिलाक पळोवन बारीक संतोश जालें. पिलाक उखोवन कांदार घेवन घरची वाट धरली. त्या प्रमाणे सकडी मनीस वाट चुकल्या बकरा बरी आसात. तांचेच संत वाटेर कुशोर मने चलतात. ते सकडी काळोख म्हणच्या पातकांनी वाट चुकोन गेल्यात. जेजू आमकां एक बरो गवळी जावन आसा. तो चुकोन गेल्ल्यांक सोदून काण राखोंक पासपोत संवसारांत आयलो. ताचो स्वंत प्राण आमच्या खातीर दिलो. ताच्या मरणाच्या मुखांत आमची पातकां परिहार जाल्यान. तो आमच्या खातीर आमी मरोंक आसल्या कडेन आमच्या बदलाक ताणें ताचो प्राण ओपसिलो. तरी तो मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत जालो. सदां काल जिवांत आसा. जेजू एक बरो गवळी जावन आमकां आपयतना ताच्या मोगाच्या आपोवण्याक तुमी कान दिशात गी. म्हज्या जेजू, हांव हांगा आसां. तुका पातयेवन विश्वासान भरवसान तुज्या पाटलाव करता म्हूण जाप दिनांत गी. म्हज्या इश्टानो, हांव तुज्या कडेन विचारतां पूण हांवें विचारच्या ह्या सवालाक जवाब येदोळच्याक सबार लोक दिवंक पावो जावनात. जाल्यार ह्या सवालाक तुमी सकट जाप दिजे. सर्गाक वेताय गी. खंयच्या खातीर वेचें गी म्हणून देवाची उतरां आमकां तिळसितात. पयल्या सुवातेर तूं तुज्या नीट आनी नीज वाटेर चलाजे. वांदेल आमकां सांगता तुज्या अंतस्करणी देवाक पातये. जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण पातयल्यार मात तुमी बाचाव जातल्यात. जेजूच तुजी वाट. जेजूनच म्हळां, हांवच वाट. म्हज्या विशें कोणूच एक मनीस देवा कडेन येना जायत आनी खंयच्या वाटेनी साध्य ना. जेजू एकलो मात्र देवा कडेन वची वाट जावन आसा. तुज्या पातकां पासपोत तूं प्राचित करना जाल्यार जेजूक सोडवणदार म्हणून स्विकार केला जाल्यार मात्र तूं नीज आनी नीट वाटेन सर्गाक वेशी. त्या दिसांतावन तुज्या थंय एक बदलावण जातली.
तुंत परकी तूं देवाक पातळ्या उपरांत तुझ्या जिवितांत बदलावण जाल्या गी म्हूण तुझे पातकां बक्षुंचे नासतना तुका एक नवो मनीस बरी करता. साबार जावन समोर तिची थोडे बरे कार्य केले तक्षण तांच्या आत्मा तांच्या पातकांच्या शिक्षेक इन्सूर केला म्हूण चिंतात. त्या विशयान तुम्ही जागृत रावा. पूण तुमकां समोर तुमकां बचाव करिना जायत. जेजू मात तुका सोडून करतालो. केदाळा तो सोडून करतालो की त्या दिसांत तावन तुम्ही नितळ जातल्यात. तुज्या थंय बदलावण जातली. तुज्या सजारां तूं बरो जिणे जियेतलोय. तुज्या थंय नवो अंतकरण संतोष आनी नवी उर्बा उबतात. तुमकां कळल्या प्रमाणे तुम्ही बाचाव जाल्यात. सर्गाच्या वाटेर पयण करतना पवित्र आत्म्याचे वडो साक्ष जाता. तो तुज्या आत्मान जिवोवंक येता. हे निजाकी सत गजाल. तूं देवाक सरलो म्हूण घट्ट मन तुज्या कडेन आसा. तूं आतां एकसलो न्ही. तूं देवाचो भुरगो. तो तुजो बाप. तूं ताचे कडेन मोगान आनी भरोशान उलय. खंयच्या तराचें बेईन आसतना ताचे कडेन तूं उलय. हर एकान तुका समाधान मेळटलें. तुजीं पातकां तुका बक्षिल्यांत म्हणून तुका गोत्तो आसा. ही 3 रिती तुज्या जिणेंत तूं जियेत आसाय गी म्हण तुंत पारके. तूं जेजू कडेन पातकां पासपोत रडतना ताणें तुजी पातकां बक्षिल्यांत म्हणलें तूं पासचेशी गी. ताणें चिंतिल्ल्या प्रमाणे तुजे जिणी बदलल्या गी. तूं ताका सेरवल्लो तो तुजे थंय आसा म्हूण तूं पातयेताय गी. म्हज्या इश्टा हें सकट तुजे थंय ना जायत जाल्यार जेजू कडेन येवन बक्षणे माग. देवा पुत्रा थंय तूं पातयेन दवरल्यार थंय आसा ससनाचें सूख म्हूण पवित्र वांजेल सांगता. म्हजें नांव सांगून कोण म्हजे कडेन येता गी तांकां हांव पाटी लोटिसो ना. मोगाच्यानो एका विश्वासी क्रिस्तावान जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव कसो करचो गी म्हणून हें खंतार दाखोवन दिता. जेजूक आमचो स्वंत सोडवणदार जावन स्विकार केल्ल्या उपरांत कितले कश्ट दगदोणी आयल्यारी संतोशान तसो पाटलाव करूंक आमकां सकत मेळटा. हें खंतार अशें आसा. धैर्यान हांव वेतोली म्हज्या सोमिया सांगता. पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. कश्ट संकट आयल्यारी संतोशान हांव वेतोली. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हज्या सोमियाची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत स्थिर रावन हांव मुखार वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. धैर्यान हांव वेतोली म्हज्या सोम्या सांगाता. पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. कष्ट संकट आयल्यारी संतोषान वेतोली. कष्ट संकट आयल्यारी संतोषान वेतोली. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. धैर्यान हांव वेतोली म्हज्या सोम्या सांगाता. पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हज्या सोम्याची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत. म्हज्या सोम्याची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत. स्थिर रावोन हांव मुखार वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. स्थिर रावोन हांव मुखार वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. धैर्यान हांव वेतोली
म्हज्या सोमिया सांगाता पाटी पळय नासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यान पाटी पळय नासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यान. सोमी जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका साल्वेसांव मेळटा. जेजू सांगता हांवच तूं वाट सत आनी जिणी जावन आसा. म्हज्या विशें कोणूच एक मनीस म्हज्या बापा कडेन येना जायत. येवंक आशिल्लें साल्वेसांव कोणा कडेन मेळचें ना. म्हज्या नांवा विशें मळबा सकल मनशां थंय दिल्या दुसऱ्या खंयच्या नांवांनी साल्वेसांव मेळचें ना. रचणार एकलोच, देवाक आनी मनशाक मध्यस्थ एकलोच, तोच जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. तुज्या पातकां प्राचितन जेजू कडेन पाटी परतो. तो तुज्या चारी कुशीन आशिल्ल्या मनशांक ताचे कडेन परताचे म्हूण फरमायता. जेजू आमचे फासोत बारीक बेजार बगता. कोणूच एक मनीस विभार जावंक आशेना. देखून समस्त जण तांच्या पथकान प्राचितन देवा कुशीन परताचे. खोटो मनीस बऱ्या वाटेक परतोवन दी, गतकी मनीस गा चिंतिना जावन दी आनी देवा कुशीन परतोवन येवन दी. तो ताका बुजयतलो, ताका पातयेवन गेल्ल्या मनशांक वर्तेपणान बक्षितलो. जेजू थंय पातयेणी दवर. देवाच्या एकल्याच पुत्राक पातण्यातल्या वरवीं त्याच घडी ताका जडती जावन गेली. ताच्या एकल्याच पुत्रा पातयेल्यांक सासणाचे जीव आसा. पूण जो कोण पातयेना जायत की सासणाचो जीव पळयना जायत. देव तुजेर रागार जातलो. जो कोण म्हजे कडेन येता की हांव ताका लोटिसो ना. जेजू तुजी रक्षण करतलो. देवान संवसाराचें रक्षण पासोत ताच्या पुत्राक धाडला, पूण जडतेक धाडूंक ना. जेजू वरवीं संवसाराक रक्षण मेळच्या पासोत जो कोण म्हजें नांव सांगता की तो रक्षण जडतलो. कश्ट जाल्यानो वजें वयल्यानो तुमी म्हजे कडेन येया, हांव तुमकां विशेव दितां. सगळ्या लोकांक सोडून मेळोन सत्याच्या वाटेक परताचें म्हूण ताची उर्बां जावन आसा. सासणाचें जिवीत तांकां बासयलां. सासणाचें जिवीत आमकां देवा थंयतावन इनाम जावन मेळ्ळां. म्हजी उतरां आयकोन कोण जियेता की तो सासणात जीव येतलो. तो जडतेक पावना जायत. मरणांतलो सुच्चा मेळोन सासणाचें सूख लाभात. जो कोण क्रिस्ताक पातयता की तो नवी जिणी जियेत. पोरणी जिणी वचोन नवी जिणी उपजाली. हे सकट देवा वरवींच जालें. देव आमकां सासणाचें सूख आनी विशेव दीत. देवा पुत्रा कडेन तें जिवीत आसा. जो कोण देवा पुत्राक स्विकारता की ताका तें जिवीत आसतलें. जो कोण देवा पुत्राक नेगार करीत की ताका तो जिवीत ना जायत. ही उतरां तुका बरोवन कळोवचें कित्याक म्हळ्यार तुमी जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरिचे. ताचेर पातयेणी दवरशी जाल्यार तुजे थंय सासणाचें जीव आसा म्हूण जालें. जेजू देवाच्या पुत्रांनी तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण अंतस्करणी पातयशी जाल्यार तुका रक्षण मेळटलें. अंतस्करण्यान पातल्यार नीत मेळात. उतरांनी उचारशी जाल्यार रक्षण मेळात. आपलो रक्षक जावन जेजूक एका व्यक्तीन स्विकार केल्ल्या वेळार सबार बऱ्यो संगती ताचे थंय घडटात. त्या घडये ताची सर्व पातकां बोगसतात. देवाचो स्पिरीत ताचे भितर जिवोवंक येता आनी खंयचें सारकें तें करूंक ताका कुमक करता. तो जाता देवाचो भुरगो आनी देव ताचो बापाय जाता. देव ताची चिंता करता. पूण आमी देवाची भुरगीं जाल्ल्या वेळार आमी करी जय जाल्ल्यो संगती आसात. आमी सदांनीत देवाचेर पातये जय आनी ताचो मोग करी जय. जेजूक ताच्या पुताक आमचे खातीर मरोंक दिवन देवान आमचे खातीर ताचो मोग दाखयलो. त्या खातीर आमी सदांनीत देवाक आमचेर आसच्या मोगाचेर पातयेनी दवरी जय. आमकां पिडा आनी कश्ट आसल्यारय देव आमचो मोग करता. आमचे थंय कितें सर्व घडटा गी त्या पासून आमी ताचो उकार मांदी जय. कित्याक त्यो संगती आमच्या बऱ्याक म्हणून तो जाणा. जेजूक मेल्ल्यांतलो उठोवन परत जिवोवंक केल्ल्या देवान आपली वर्ती सकत दाखयली. त्याच सक्तेन देव आमकां खंयचें सारकें तें करूंक कुमक करता. आमी वायट आदारूंक सैतन प्रयत्न करतना सैती
खंयचें सारकें तें करूंक तो आमकां कुमक करता. ह्या खातीरय आमी तसो उपकार मांदी जाय. आमी करीत जाय म्हूण देवान सांगची आनी एक संगत आसा. आमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाची वळख मेळच्या पयलें आमी वायट जावन आसल्यां, आमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्यां जाल्यारय ताणें आमचो मोग केलो. आमी ताचे बरी करीत जाय. हेर वायट आसल्यारय आनी आमकां वायट तरान आमकां चलयल्यारय आमी तांचो मोग करीत जाय. देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसल्यार मात्र आमी अशें करूंक शकता. जेजू विशांत आनी ताच्या मोगा विशांत आमी तांकां सांगा जाय. देव ताच्या भुरग्यांक अदीक बरो, ताणें सांगचें सर्व आमी पाळी जाय. अशें करूंक तो आमकां सकत दितलो आनी आमचीं काळजां तो संतोश भरीत करतलो. सदां काळ ताचो मोग करूंक आनी ताचेर भरवसो दवरूंक आमी आशेतल्या. ताच्या पुस्तकांतावन ताचे विशंत सडीत शिकोवंक आमी आशेतल्या. आमी सदां काल ताचो उपकार बावडी जाय आनी ताका होगळशी जाय. तो आमकां पळोवंक दिसना, पूण तो सदां आमचे सांगाता आसा. आमी ताचे लागीं उलोवचें आयकूंक तो खुशी व्हरता. हर एका दिसा आमी आमच्यो हेर राटावळी पयस करून थोडो वेळ ताचे लागीं उलय जाय. ताच्या पुता खातीर, आमचीं पातकां धुवन काडिल्ल्या खातीर आनी आमची तो चिंता करता देखून आमी ताचो उपकार बावडी जाय. आमच्यो गरजो आमी ताचे लागीं सांगूं येता. हेरा विश्वासियां सांगाता मेळोवंक आमी प्रयत्न करीत जाय. आमी सांगाता मेळोवन ताका आमचे थंय आजचो मोग उडासा काडटल्या आनी ताचे लागीं उलयतल्या. देवाच्या उतरांतावन आमी शिकतल्या. आमी ताका होगळसितल्या आनी ताची खुशी करूंक एकामेका कुमक करतल्या. आमी देवाच्या उपादेशांक काल जायनासतना चलिल्ल्या वेळार आमकां सुरसुरे भोगतले. त्या दळा देवा म्हज्या बापा, हांवें वायट आदारलें देखून हांव सुरसुरतां. हांवें सूख आदारली. जेजू खातीर दया करून म्हाका बक्षी. हांवें परतून तशें करिनाशें, म्हाका कुमक कर म्हणून आमी ताचे कडेन सांगा जाय. तो तुका बक्षितलो आनी कुमक करतलो. मोगाच्यानो, एका विश्वासी क्रिस्तावान जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव कसो करचोगी म्हणून हें खंतार दाखोवन दिता. जेजूक आमचो स्वंत सडवणदार जावन स्विकार केल्ल्या उपरांत कितले कश्ट दगदोणी आयल्यारी संतोशान तसो पाटलाव करूंक आमकां सकत मेळटा. हें खंतार अशें आसा. धैर्यान हांव वेतोली, म्हज्या सोमिया सांगता, पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. कश्ट संकट आयल्यारी संतोशान हांव वेतोली. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हज्या सोमियाची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत स्थिर रावन हांव मुखार वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. धैर्यान हांव वेतोली, म्हज्या सोम्या सांगाता, पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. कश्ट संकट आयल्यारी संतोषान वेतोली. कश्ट संकट आयल्यारी संतोषान वेतोली. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हजो कुरीस वोवन हांव वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. धैर्यान हांव वेतोली, म्हज्या सोम्या सांगाता, पाटी पळयनासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत. म्हज्या सोम्याची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत. म्हज्या सोम्याची कृपा म्हाका पुरो ह्या संवसारांत. स्थिर रावोन हांव मुखार वेतोली
ससनाच्या जिविता पर्यंत स्थिर रावून हांव मुखार वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत तैरान हांव वेतोली म्हज्या सोमिया सांगाता पाटी पळय नासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत पाटी पळय नासतना वेतोली ससनाच्या जिविता पर्यंत